ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 34. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या न्हू देवान केल्ल्या सर उपकारांक आर्गां दिवं एक कुटुंब जावन येवकारिस्ताच्या मेसा भोंवती आजार जाल्ल्या तुमकां समेस्ता मोगाचो स्वागत. आज आमी जेनिशाच्या पयले कुंभाराचो दीस संभ्रमता. आज ते पयले फावटी जेजूचे पवित्र कूड आनी रगत येवकारिस्ताच्या सक्रामेता मुखांत सेवूंक येता. कुंभारांत जेजूक वेंगून रावचें, जेजूक काळजांत घेवन ताच्या कृपे जिवीत आमचे भितर वळाशे करचें. वर्तें बाग आमकां हर एकल्यांक मिसाच्या बलिदानांत आनी क्रिस्त प्रसाद सेवतना मेळटा. जेजू बरो गवळी आनी आमी ताच्या हिंडाचे शेळयो. ताचे वळख धरून ताणें फावो केल्ली जिवीत भरपूर मापान जियोंक निरंतर प्रयत्न करया. आज जेनिशा आमचे नेणतुरे भुरगे ताच्या काळजांत जेजूक स्विकार करतना ताचेर ताच्या आवय बापूय आनी कुटुंबादारांत देवाचे कृपें बेसांव वाळो म्हूण मागया. आज जेजू आमकां सांगता, म्हजें मांस तुमी केल्लें करीत आनी म्हजें रगत पियेल्लें करीत. तुमचे ते जीव आसना. हांवूच सर्गितांव देंवन आयिल्लो जिविताचो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. जेजू जिविताच्या उंड्याक सेवंक आमचे जेनिशा आत्रेगान आसा. जेजू जेनिशाचे जिवीत तुज्या जिविता सारकें कर म्हूण आमी आज मागया. केरा बिरगजेंत एक नवें देव मंदिर जायचें म्हणली आशा, मागणें आनी सोपाण मस्त वर्सांचें. आनी वेळ भरती जाताना हें नवें देव मंदिर आमकां लाभलें. तुमी संतोश पावतात आनी हांवूय संतोश पावता आनीक अर्गां दिता. आनी ह्या देव मंदिरांत, ह्या नव्या देव मंदिरांत मिसाचें बलिदान भेटोवचें आमकां सगळ्यांकी भक्तीचें, शांती समाधानाचें जावन आसा. आमचो भावार्थ आनीकी तीरकोरसो जावन आसा एक संदर्भ. आनी ह्या नव्या देव मंदिरांत पयले फावटी जेनिशा
ह्या देव मंदिरांत पयले फावटी जेनिशाक पयलो कुंभार मेळचें भाग फावो जालें. देखून एका दाळ उडास दवरूंक जाता नव्या देव मंदिरांत म्हाका कुंभार मेळ्ळो म्हाका म्हूण पयले फावटी. ह्या भुरग्याक नेण्ट्या भुरग्याक जेनिशाक आज कुंभार म्हणजे जेजू पयले फावटी काळजांत येताना आमी सकाळीं संतोश पावया आनी देवाक अर्घां दिवया आनी हें मिसाचें बलिदान आतां आमी पेटोवच्याक आमच्या पातकांची दूख धरया. त्या पातकांची दूख धरून समेलकचें बॉक्सांनी मागून म्हणया. हांव पातकी सर्पेदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट जारून बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत घेवन सदांच तुमकां मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वदेवदार देव आमची काकूळ करूं आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सम्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोडून धरा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उडासाक वाज्या पोंसो संस्कार वयोग करिस्त तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुज्या सोडून सफळ आमकां भरपूर मेळो
आनी तुवें जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरूं. हें तुज्याच नांवान आमी तुज्या लागीं मागता जेजू, जो बापा सभय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससणा. निर्गमन पुस्तकांतलें वचप. इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायेलाच्या सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एक गरण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातली, दादली आनी 1 वर्साची. बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवट्याक, दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवें तुमी तें खावंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या खांबराक पाटो बांदा, पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगळी तें खाया. सर्वेस्पराच्या मनाक संभ्रोवची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक खुणा जातलें. तें रगत पळयताच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें खर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मनाक एक परब कशी संभ्रमतेल्यात. संततींतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतेल्यात. देवाचें उतर हें. अर्गा देव सेवता ते संस्कार
पावलान कोरीत घरांक बरयल्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप। भावा भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां। म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घा दिवंक तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासो दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो। जितले फावटी ती तुमी पियेतात तितले फावटी तें म्हज्या उगडासाक करा। कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो येसत तुमी परगट करतल्यात। देवाचें उतर हें। देवाचें वडोवकार। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोबे आसो। जुआंव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका येसुम्या। त्यानंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो। हाका तिबेरिया सरोवर म्हणूनय नांव आसलें। व्हड एक लोकां जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं आसर्यां ताणें पळयल्लीं। जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाता थंय बसलो। जुदेवांची पास्क परब लागीं पावल्ली। जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकां जोमो आपणा सरचेन येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हणालो, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे। फिलिपाक पारकुजे खातीर ताणें अशें म्हणलें, आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो। फिलिपान जाप दिली, इतल्या सकट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशे नात। तोवर ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रुचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया। दादले मनीसच सुमार 5000 आसले, तरी तांकां सकडांक बसोवंक धरणीर थन जायतें आसलें। जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घां दिवन बसलेल्यांक वांटले। तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो। ते सकट दादोश जेवले। तांचें पोटभर जेवण जातच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुराय एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका। खावण जातच 5 उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं। जेजून केल्लें असर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वस्त जायत हातूंत दुबाव ना।
आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजूक कळ्ळेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो. देवाचे उतार हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू जिविताचो उंडो वो जावन आसा संदेश जुआंवच्या वांजेलाच्या 6व्या अध्यायाचो. जेजूची शिकवण आयकूंक ताणें केल्ली अजापां पळोवंक हजारांनी लोक जमो जाल्लो आनी सांज जावन काळोख जाल्लो. लोकांची घरां पयस आसलीं आनी लोकांक भूक लागल्ली. जेजू लोकांक जेवण दिवन घरा धाडचें योजन करता. 5 उंड्यांनी आनी 2 मासल्यांनी अजाप करून हजर आसल्या सर्वांक दादोशी करता. आतां लोक आतां कितें करता, तांचें जेवण जालें, लोक घरा वचना, थोडीं घरा गेल्लीं फाटीं येतात. लोकांचें चिंतप अशें जावन आसा, वो नजरेताचो जेजू बसायल्लो सोडवंदार मसिया येदोळ तांकां स्पश्ट कळीत ना की वो जेजू देवाचो पूत म्हणून, तोय देव म्हणून. देवाचो पूत जाल्यार तोय देव जाता. हेंच लिसांव जेजू तांकां शिकयता. देखूनच हें अजाप, देखूनच हें जेवण तांकां वाडलेलें. हांगाच रावचें, फाटीं कित्याक वेचें न्ही, फाटीं वचून वावर कित्याक करचो. फाटीं गेल्यार वचून जाय जाल्लें हाडिचें, जेवण पुरा तयार करीचें, हें पुरा करची गरज ना न्ही. लोक आमकां सद्दां हांगा येवयेत, हांगाच रावयेत, वो जेजू आमकां सदांच जेवंक दितलो, आयदनां दिवची गरज ना. अशें तांचें चिंतप. पूण जेजून अजाप केल्लें सदांय संवसाराचें जेवण दिवंक न्हय. जेजून अजाप केल्लें ताचो अधिकार दाखोवंकय न्हय. जेजून अजाप केल्लें भावार्था खातीर. जेजून हें अजाप केल्लें येव क्रिस्ताचें लिसांव तांकां शिकोवच्या खातीर. तो जावन आसा देवाचो पूत, जीव उंडो, संवसाराक जिवीत दिवंक तो आयिल्लो. लोकांनी जेवी जाय, तें गरजेचें. कुडीचें जेवण गरज, पूण जेजू आयिल्लो कुडीचें जेवण सद्दां दिवंक न्हय. ह्या जेवणा द्वारे शास्त्राच्या जिविताक आमी येव क्रिस्ता द्वारे पावा जाय म्हणून. आतां लोकांक कळीत आसा, अरण्यांत इल्लें तुमी पयल्या वचपांत आयकलें, तांच्या पुर्वजांनी मांडना केलें, पूण तें मरण पावलें. मांडना तांणी केलें, पूण तें मरण पावलें. आनी कोण पळय जुआंवच्या वांजेलांत आमी वाचता, येव क्रिस्ताचो उंडो खातात, ते ससनाक जियेतले. आतां मनशाच्या कुडीक जेवण आनीक पिवण अति गरजेचें. आतां मनीस आमी जावं दी चिंतया, साबार तेंप आमी जेविनाव जाल्यार या उदक पियेनाव जाल्यार आमी नित्रावण जाता. ह्या दिसांनी कठीण दग न्ही, मस्त उदक पियेचें पडटा, पिये जाय आनी आमी पियेता. पूण आमी साबार तेंप जेविना जाल्यार या पियेना जाल्यार कितें जाता, आमी पिडेस्त जाता, नित्राण जाता आनी क्रमेण आमकां मरण येतलें. देखूनच पयल्यान पयलें जेजू लोकांची गरज समजता, तांकां उंडो आनी उदक दिवन तांकां दादोशी करता. आमी ह्या संवसारी अजापां द्वारे ताका आत्मीक
लोकांक जेजू ह्या अजापाद्वारे हांवें येदोळसो तुमकां सांगलां तें आत्मीक लिसांव शिकयता. हांवूच जावन आसा सर्गार तावन देंवून आयिल्लो उंडो. कोण म्हाका खाता तो ससनाक मोर आसना. आमच्या कुडीक हांवें सांगलें खाण आनी पिवण गरजेचें. खाण आनी पिवण कुडीक घटाय दिता, बोल दिता, सकत दिता, बरी भलायकी दिता. बरी भलायकी म्हळ्यार तें लेकान जेवल्यार आनी नाजाल्यार पाड भलायकी दिवंक पुरो. बरें करून लेकान जेवल्यार आनी कितें तें जाय तें आमकां डाक्टरांनी सांगलें बरी जेवल्यार बरी भलायकी फावो जाता. पूण आमच्या आत्म्याच्या वाडावळीक कुडीचें खाण उपकारना. आत्मीक खाणाची गरज आसा. आनी कोण हें आत्मीक खाण जेजू येवकरिस्ताच्या साक्रामेंतांत आमकां दिता. जेजूक सदांच आमचे मदें रावोंक जावंक ना. देखून निमाण्या ब्रेस्तारा तो कितें करता? पवित्र येवकरिस्त घडता. उंडो घेवन आशिर्वाद घालन तो म्हणटा वो हें जावन आसा या वो ही जावन आसा म्हजी कूड. आनीक दाकांचो रोस, दाकांचो सोरो म्हणटात गोंया. आमी सोरो म्हणटाना आनी चिंतूंक पुरो. दाकांचो रोस घेवन आशिर्वाद घालन म्हणटा हें जावन आसा म्हजे रागात. आनीक जेजूच्या आज्ञाक पाळो दिवन कातोलीक पवित्र सभा हो येवकरिस्ट भेटोवन आसा. आनी संवसाराच्या आखेर पर्यंत हो येवकरिस्ट ही कातोलीक इगर्ज माता भेटोनच आसतली. आज पयले फावटी जेनिशा जेजूक कुमकारान सेवंक तयार जाला, मुखार आयलां. आज पयले फावटी. पूण आज जावन साबार फावटी प्रत्येक जावन आयताराच्या सोमयाच्या दिसा तें इगर्जेक मिसाक येवन ताच्या कुटुंबा बराबर वय आनी सगळ्या हांगा एकठांय जाल्ल्या देव परजे बराबर जेजूक परतून परतून तें सेवतलें. आमी सर्व ह्या संवसारांत पैन करनासांव. हें पैन काबार जातास देवा सर्सेन आमकां वचोंक आसा. ह्या जिवितांत बरी जिणी आमी जिवंक आसा. जिणी भावार्थाची, जिणी बरवशाची आनी जिणी मोगाची आनी सेवे साखरेची. आमी पवित्र येवकरिस्त संभ्रमतांव, देवाचें उतार आयकतांव, जेजूक सेवतांव. दोनी गरजेचें. देवाचें उतार आनी जेजूची कूड आनी रगात. आनी हो येवकरिस्ट आमकां सेवा करूंक धाडटा. हांव तुमकां इसारीण जाल्यार मिसांत अदीक वर्ती उतरां खंयची म्हणून खंडीत जावन तुमी म्हणटल्यात कॉन्सेक्रसांवचीं उतरां. ही म्हजी कूड आनी म्हजे रागात. जाप सारकी जावन आसा. पूण सांगातच गरजेचे उतरां जावन आसात. वसोणेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. अर्थ वो तुमी इगर्जेक आयल्यात, मिसाचें बलिदान भेटयलें, देवाचें उतार आयकून नियाळ केलो, जेजूची कूड आनी रागात तुमी सेवलें. आतां वसा आनी सेवे साखरेंत हो येवकरिस्ट जियेया. आनी मागीर परतून तुमी फाटीं येया. कित्याक म्हळ्यार आमी परत इगर्जेक फाटीं येता आनी परत परतून आमी येवकरिस्ताचो साक्रामेंत भेटयतले. हांव जेनिशा पवित्र कुमगारांत पयले फावटी तुवें सेवल्लो जेजू भुरग्यांचो विशेश मोग करता. जेजूनच हें सांगलां ल्हान भुरग्यांक म्हजे सर्सेन येवंक सोडा म्हणून. फाटल्या म्हयन्यांनी हप्त्यांनी आनी दिसांनी जेजूक स्विकार करूंक तूं मस्त तयाराय जाल्या. तुवें आनी तुज्या कुटुंबाच्यांनी आनीक तुका दोतोन शिकोवच्या टिचरींनी ही तयाराय केल्या. तुका आमी उल्हासीत. हांव
हांगा हें मीस हो सक्रामेंत उल्हासूचें कार्य मागीर आसा पूण हांव आतां सांगता आमी तुका उल्हास दिता हांव सर्व बरें मागता हांव तुका आनी तुज्या कुटुंबाक ह्या दिसाचो संतोश हें आमचें मागणें जावन आसा हो एका दिसाचो संतोश न्ही थोड्या दिसाचो संतोश न्ही हो सगळ्या जिणयेचो संतोश हो संतोश सदांच तुजे थंय आनी तुज्या कुटुंबा थंय उरों दी युकरिस्ताचो जेजू तुका आनी तुज्या कुटुंबाक निरंतरी आत्म्याचें पोशण जावं दी आनी तुमकां भावार्थांत बरवशांत आनी मोगान घट करून दी आमेन. उबे रावया. पण जिवंत क्रिस्त ते आमची मागणी आतां आमी पेटोवया. सर्गींच्या बाप्पा पोय सभेच्या मुखेल्यांनी आपणा ताबेनासच्या लोकांक पावन ते मार्गदर्शन दिवन सर्वांक तुज्या मोगातय वाडोवंक तांकां प्रेरण दी. एवकरिस्ता बोवारी क्रिस्ती समुदाय रुपीत करूं सतानितीच्या वाटेन चलोवंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आज पवित्र येवकरिस्त पहिल्या फावटी सेवक अत्रे घेवन तयार आसच्या जेनिशाचेर तुजे दया दाखय. तुज्या मोगाच्या वाटेन समकोन तुजे सारके जावन तुजी कृपा ताचेर वत म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. आज जेनिशानो अनुभव करचो दैवीक संतोष सदांच ताचे थंय जमो दवर. ताचे कुटुंब सदांच क्रिस्ती बवडतेन जिवाळ सांबाळ. ताणें बऱ्या देखीन कुटुंबान पिरगेजेंत आनी समाजेन संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वेचो वाट जावंक तूं ताका आदार दी म्हणून मागता हांव. बाप्पा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा म्हजी आवय बापाय ह्या संवसारान तुवें म्हाका दिल्या वर्ते देणे तूं तो मोग आनी ताक नियाळूंक ताका हांव अर्घ दितां. ताका विज्ञांतल्या अनवारलेले पिडेशिडेंतले राखून व्हर आनी म्हजे तुजे आशिर्वाद कुटुंबाचे वयर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा तूं सर्ग संवसाराचो धनी जावन आसाय. ह्या आमच्या गांवांत विस्तरल्या कठीण दगी वरवीं साबार लोक कश्टेन आसा. तुजी दयाळाची दिश्ट आम्हा सर्वांचेर घाल आनी आमकां जाय अर्थ पावसो वेळार फावो कर. आमच्या क्रिस्तीचेर तुजें बेसांव घाल म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बावारी आजार जाल्ल्या आमी सर्वांनी जेजूच्या आनी एकामेकाच्या मोगान जिवंक बवडतान साक्ष दिवंक आमचो थंय आसली देणी एकामेकाच्या बरेपणा खातीर गळसून मोगाचो समुदाय बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. जेनिशाचेर ताज्या भावाचेर पप्पा मम्मीचेर कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. भावार्थान आनी विश्वासान तुजे मुखार दवरल्या हे भुरग्यांची मागणी दयान तो स्विकार कर. क्रिस्त आमच्या सम्या मारिपात. आमेन.
पानसांको 130. आयल्या तुझे समोर बापा तुझ्या पायातळा ओपून दिवच्या आमकां तुका ह्या भुमी बलिदाना आयल्या तुझे समोर बापा तुझ्या पायातळा ओपून दिवच्या आमकां तुका ह्या भुमी बलिदाना घे बापा घे वडो घे माय घे आमचो भाव काणीचा भेटोवन दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता बाबा घे वडो घे माय घे आमचो भाव काणीचा भेटोवन दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता आमची सरस कथाय पिडा शिडा ती दुबळी गाय एकच तूं साखरी बापा तुका समर्पिता आमची सरस कथाय पिडा शिडा ती दुबळी गाय एकच तूं हर साखरी बापा तुका समर्पिता घे बापा घे वडो घे माय घे आमचो भाव काणीचा भेटोवन दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता घे बापा घे वडो घे माय घे आमचो भाव काणीचा भेटोवन दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता आयल्या तुझे समोर बापा तुझ्या पायातळा ओपून दिवच्या आमकां तुका ह्या भुमी बलिदाना आयल्या तुझे समोर बापा तुझ्या पायातळा ओपून दिवच्या आमकां तुका ह्या भुमी बलिदाना म्हज्या आमी भेटोवचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या आणि महिमे अर्चने सेवेच्या दवा सर्वेस्वर मानून घे जेजूच्या आनी जमगळा बापा तुज्या पोताची आज्ञा पाळून हो एकटो आनी शांतीचो खुणा गोवा उंडो दाखोवायन आमी तुका ओपून दिता
तशें जायत्या काळाचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतले आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायशे कर क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो संवसार सरा पर्यंत सोडून सफळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उडास घडोवन दवरलो आपल्या धर्मदुतां बराबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून कत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाचीच भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाकणेची बली ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुज्या परजेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय ह्या तरान एकाच प्रितुमेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठायताय देखून आमी तुज्या कुरपेची गोडसाण साकोन पुनः जिवंत जेजू सारकी जावच्या ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमी लागीं सरता आनी आतां सर्गेच्या दुतां भक्तां सांगाती प्रितमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा हो खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेया खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंच तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेया हांतलें पियेया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हे म्हज्या उडासाक करा
भावार तसो गुटू परगटूया. बापा जेजूच्या मरणाचो जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगयोन बापा, लेस्ली क्लिफर्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सदरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगाती सांज उजय तिचो पोती भाग्यवन दरनुतां सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससणा. कुंभाराक तयार जावन समेयांची केलेल्या मागणी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आमी आमचेर सुकलेल्या मुसयता तशें आमची पातकां बगत आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमचे सोडून राव जेजू क्रिस्ताचे अणें भरवशान नात्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर कश्टा कांतांतले वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तो जिवन जाल्या उपरांत आपोस्तलां दिश्टी पडोवन तुवें म्हळें शांती तुमकां शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सवय असो. तुमचे सवय असो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठव. पळया हो जावन आसा पवित्र कुमगार. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिळेच्या जेवणाक आपण लाभलेली आमी जावन आसा भागी. सम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. लक्षल्या कुटुंबाच्यांक तुमकां चौगांक पयल्यांक कुमगार दिवचो. ताच्या उपरांत हांव पळय खंयचे जागे दाखयतां थंय कुमगाराक हेरान येवचें. पानसांको 183.
प्रार्थूया. बापा, सासना तुझ्या दैविक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावासर मैपासान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्यास उतरां वर्त्या सुखाची सुफळकुणां जेजूच्या अमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. देनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक
तुवें बसयलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक बसय. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आतां बेंतिणीचेर आनी कोंताचेर आशिर्वाद आनी बेंतीन आनी कोंत जनीशाच्या गळ्यांत घालचें. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूचो पास्काचो गूट भक्तीन आनी भावार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भाग्यवन माये सई तुज्या पुताचे कस मरण आनी जिवानपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तूं दयेन तुजो आशिर्वाद घाल. आनी हें आमचें यात्रीक पॉयंट संपोवन सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमकां फावो कर. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. हे समिया जेजू क्रिस्ता मनशाकुळाच्या सडवणदारा तुज्या मोगा पासत आनी तुजे मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या बागेवंत अंकुवार मोरयेच्या मोगा पासत ही तुजी साकर व्हडे भोगतीन ही बेंतीण घालतली. तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तिचे विनंतेन खोट्या दुस्मानांतले बाचाव सावन मरण पर्यंत तुजे कुरपेंत ती थीर रावून दी, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. कळोवण्यो कांयच नात. मीस जाल्लेंच निमाण्या गिता उपरांत सक्टांनी ग्रावंडाक वेचें. सम्याचो आशिर्वाद घेवच्याक तुमी तकले बगयात. समी तुमचे सवय आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 221. संदेश घेवो, सौम्या आमी
तेरेसा आमकां सोद विनंती कर भगवन कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. हे लागशिल्ल्या कुटुंबा ओट्टू कुटुंबाच्यान इल्ल्यो फोटो दुसऱ्यो